एक बायल मनीस विधवा आणि ज्या माथानीन बीजेपीक सत्तेर येवंक घश्टे काढले त्या माथानीची घरकान्न म्हणिनासतना बीजेपी आपल्याक नाका तो त्रातामेन दिता म्हणून पर्यावरण मंत्री अलिना उलयल्या. वास्को एका कार्यावळीत गेल्ले कडेन अलिना आपूण जावन ह्यो गजाली मिडिया कडेन उलयली. सांकवाळे आनी नावशी मरिनाक आपणे पयलींसावन खर विरोध केला, अजूनय विरोध करता. आपलो विरोध ना म्हणटा ते मुख्यमंत्री पार्सेकाराचें वक्तव्य बरोबर न्हय म्हणून अलिनान स्पश्ट केलां. सर्गेत मंत्री माथानीची घरकान अलिना आणि बीजेपीचें बरेंच पेटलां. अलिना सरकारा आड आतां आपूण जावन जाहीर उलोवंक लागल्या. सांकवाळे आनी नावशीच्या मरिना वेल्यान प्रकरण चडार पडलां. ह्या दोनूय प्रकल्पांक आपलो विरोध आशिल्लो आनी तो फुडेंय आसतलो. प्रकल्पाची सुवातूच खंय चुकीची. Maybe that's how they look at a woman, because a woman is a soft target, so they feel they can behave the way they want with a lady. But they should remember that I am a lady, I am a widow, and I am late Matani Saldhna's wife, who died trying to win the elections for the BJP. At least this should make them realize that they should treat people with respect. सरकारातले कांय मंत्री आमदार खंय तिका सॉफ्ट टार्गेट करतात. कांय जाणांक दुसऱ्याच्या मताचो मान राखपाक कळना म्हूण तिडकली. तिणे बीजेपीक माथानीच्या वावराची याद करून दिल्या. With respect to the statement that he made that I have not told him about my stand, I think the whole of Goa knows about my stand on the marinas. Okay? I am not against marinas in principle, but I am against marinas located at the wrong site, as in the case of Sankwal and Naushi in Bamboli. On my note, the Honorable Chief Minister, Sri Manohar Parrikar, put a remark saying that he agrees that the marina at Sankwal cannot happen, and as and when the company approaches, they will be informed accordingly. So I was at peace. I did not think that I had to be worried about, because I really thought the marinas were laid to rest. And then on the day of the meeting of the investment board meeting, I realized that these two marinas, Sankwal and Naushi at Bamboli, were coming up again. सांकवाळे आणि नावशीच्या मरिनाच्या फुडे फाटी कितें जाता ते जाता, मात पर्यावरण, CRZ, राना वाठारां, स्पेशल स्टेटसा सारकेल्या प्रश्नावयल्यान अलिनाची बीजेपीन घुसमट चल्ल्या इतलें खरें. प्रुडंटा खातीर दिशान परब. आरोंदा चिटीक लागून पेडण्या पालया केरीच्या लोकांचेर आयिल्ल्या संकटाक बीजेपीचो गोंयचो सरकार जबाबदार म्हणून राष्ट्रवादीच्या फुडाऱ्यांनी आरोप केला. लोकांक नाका आसूनय तेरेखोल न्हंयत कोळशांची येरादारी करून नुस्तेकारांचो आवाज दामपाचो यत्न चल्ला. बीजेपीचो आमदार निलेश काब्रालाच्या अवंती शिपिंग कॉर्पोरेशनाच्यो 2 बार्जी कोळशाच्या येरादारीत आसात म्हणून सरकार बेकायदेशीर गजालींक तेंको दिता म्हणून राष्ट्रवादीचो आरोप. तेरेखोल न्हंयांतल्या कोळशाच्या येरादारीक बीजेपीचो आमदार निलेश काब्रालाच्यो बार्जी चलतात आनी ताका लागूनच सगळ्या बेकायदेशीर गजालींक बीजेपीचो सरकार तेंको दिता म्हूण राष्ट्रवादीन आरोप केला. जेन्ना इन्स्पेक्शन जालेलें कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे, तिंका 6 बार्जी गावलेल्यो तितूंतल्यो 2 बार्ज्यो बिलोंग्स टू अवतानी शिपिंग, आनी तिंच्या लेटरा प्रमाणे तेजो ओनर इज द बीजेपी MLA GTTC चेअरमॅन निलेश काब्राल. एक पंचनामा जालो, एक केस जाली. पुलीस सांगता पंचनामाचेर की थंयसर मास्टर नासलोच म्हणून बार्जीचेर. मास्टरान बार्ज सोडून पावलो. कॅप्टन ऑफ पोर्ट सांगता मास्टर आसलो म्हणून, आनी ते बार्जीचो मालक बीजेपीचो आमदार. अवंती म्हणून तिंका नोटीस धाडली कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान, आनी अवंतीचे थंयसर हें आहा की भाजपाच्या आमदाराक पसून कळयलें, आनी भाजपाच्या आमदाराक खंय फोन केलो पुलिसेक, आनी जाल्यार आमी खंय ताका येलोलो पोस्टार पे करपाक, क्वेश्चन करपाक. आनी एके सायडीन पुलीस सांगता, कोस्टल एरिया पुलीस सांगता, पुलीस कोस्टल सांगता आमची की थंयसर मास्टर नासलो पंचनामाचेर, तेन्ना अंडर RTI. आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स म्हणटा की आमी ताका इंटरोगेट केलो आनी ताका सोडलो आनी मागीर आमी म्हणजे आतां हें चल्लां कितें? हें फक्त एकूच चल्लां, ह्या मंत्र्याच्या पॉल्सांनी पयशे इतले भरल्या की तिंका गरिबाचें कांयच पडोंक ना. फाटीं बार्ज येयली, ती आमचे कडेन सीडी आसा, ते एका खांब्याक तेकली सारकी. हेजे फुडें तो ब्रीज पासून मोडलो, तिंका कांय पडोंक ना. ते ब्रीज मोडात कितें म्हणटा आमी बांदतले लोकांच्या पयशांचेर. आतां दुसरी वाट काडल्या तेंच्यांनी, एक्स्कवेशन सुद्दां जायना जाल्यार रेंववाल्यांक सपोर्ट करपाचें.
आणि ते एक्स्ट्रॅक्शन ऑफ सँड म्हणून उगी रावपाचे. तितून खंय डेप्युटी कलेक्टराचे सोयरे आहात, तितून पुलिसाचे सोयरे आहात, तितून मुख्यमंत्रीचे सोयरे आहात. पूण हे रेंव व्हरपाक न्हू, हे करपाक ड्रेजिंग करपाक इनडायरेक्ट. पूण आमी सरकारा कडेन एक मागता, हेजेर जर ताबडतोब ही बंदी जायना जायत जाल्यार राष्ट्रवादी काँग्रेस बाब जुदेफ फिलिपाचे अंडर तुमचे बारोबर चळवळीन आमी फुडें आसतले. या आरोपाविशीं आमदार निलेश काब्रालाची बाजू जाणून घेवपाक प्रुडंटान फोनार यत्न केलो, पूण ताच्या कडेन संपर्क जालो ना. तेरेखोल न्हंयदेगेर अरोंदा जेटी बांदपा वयल्यान गोंय आनी महाराष्ट्राच्या लोकांनी विरोध करून जालो. निदर्शनां जालीं, आंदोलनां केलीं, पूण जेटी जालीच. कोळशाच्या येरादारीक लागून प्रदूषण आनी पोटाचो प्रश्न उप्राशिल्ल्यान नुस्तेकार आनी थळावे आवाज काडीत आसात. मात महाराष्ट्रा कडेन बोट दाखोवन गोंयचो सरकार ह्यो गजाली कानामनार घेयना. प्रुडंटा खातीर विलास आरोलकार. फाटल्या 1.5 वर्सांत रवींद्र भवनात 166 कार्यावळी घेतलेल्यो. तातूंत मोठ्या प्रमाणात भ्रष्टाचार जाला. हातूंतल्यो 106 कार्यावळी लोकसभा वेंचणुके वेळार जाल्यात. दामू नायक रवींद्र भवनाचो उपेग स्वताच्या राजकीय फायद्याक करून घेता. खासगी संस्थांच्या फंडाच्या वापराचेर सरकार हरशीं लक्ष दिता. मात रवींद्र भवनाचो अपवाद म्हणून काँग्रेसीचो म्हणयारो दुर्गादास कामतीन आरोप केला. दामू म्हणटा हे सगळें फुकट प्रसिद्धी खातीर यत्न. ही जर प्रोग्राम जर तुम्ही पळयशात चडशे सगळे मार्च आणि एप्रिलान आसात. एप्रिल ते फेब्रुवारी ते मार्च पर्यंत 2014 लोकसभेचे तिकेट नदरेक दवरून रवींद्र भवनांतल्यान एक्सपेंडिचर करप. लिटल चॅम्प्स ज्युनियर एडल्ट 20 lakhs, रिपब्लिक डे प्रोग्राम 20 lakhs, थिएटर फेस्टिवल 20 lakhs. मोठा काय आपल्या जाय ते करता. ही माननीय मुख्यमंत्री बाब पार्सेकरान हाचेर लक्ष दवरपाची गरज आहा. कारण एज अ फायनान्स मिनिस्टर and head of the finance department हे प्रकरण ताचे कडेन बोट दाखयता. कारभार नितळ आसल्यार पणजे पोलिसांच्या नोटिशेक 15 दिसां भितर कित्याक जाप दिली ना काय म्हूण कामतीन दामूचेर दुबाव उक्तायलो. सेकंड रिमाइंडर आणि फायनल रिमाइंडर पणजे पुलीस स्टेशनांतल्यान ESG गेल्ले आसा. तुम्ही जर सारखे आशिल्ले जाल्यार तुम्ही 15 दिसां भितर रिप्लाय कित्याक दिवना. काँग्रेसीचे आरोप दामून न्हयकारले. फुकट प्रसिद्धी खातीर नाटकां चल्ल्यात. आरोप करतल्यांनी जाय थंय वचून चवकशी करची म्हूण दामू म्हणटा. समजा 106 प्रोग्राम भायर केले, कितें जालें? ते कितें खंयचे गोंयभरचे प्रोग्राम केले, कितें पयशे कितें हांवें खाले? ओके, रॉंग आसा. अप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी कडेन वचा, कंप्लेन करा. आय वेलकम. तुमकां जाय तसल्यो एजन्सी घालात भितर, CID, CBI, IB, कसल्यो जाय त्यो. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. खासगी राना वाठारांत बांदकाम करपाक दिवचें म्हूण पर्यावरण मंत्री आनी सरकारा कडेन मागपाचें साल्वादोर द मुंद ग्रामसभेन थारायलां. थंयचे 40 सर्वे नंबरांतल्यो जमनी खंय प्रायव्हेट फॉरेस्टा खाला येतात. ताका लागून सुप्रीम कोर्टान बांदकाम बंदी घाल्या. ह्या बंदीचो निर्णय फाटीं घेवचो म्हूण लोक मागतात. ह्या विशयाचेर आयतारा ग्रामसभेत चर्चा करून ग्रामसभा आनी पंचायतीन हो मुद्दो सरकारा मेरेन व्हरपाचें थारायलां. खाजगी राना वाठारांनी बांदकाम बंदीचो निर्णय साल्वादोर द मुंद ग्रामसभेन बरोच गाजलो. लोकांक कायद्याचो त्रास जाता ही गजाल सरकारा मेरेन व्हरपाचें पंचायतीन थारायलां. Letters to any government authority, address the letters to us. We will take it from your behalf onward to the ministry and to the relevant authority. What are you going to do with this letter now when he has asked for a ban? We are doing the same thing. We are discussing that letter. She is telling we are going to revolt against that letter. We are taking this matter against the ministry. लोकांनी आपलें दुखणें सरकारा मेरेन व्हरपा खातीर तयारी करची म्हूण साल्वादोरच्या ग्राम समितीन मागला. एवरी सिंगल ओनर तुमकां आतां भायर सरचें पडटलें आनी तुमकां स्वता ऑब्जेक्ट करचें पडटलें. बिकॉज हांव कमिटी म्हणून पळय लेटरां बरयता ती लेटरांच बरयता. तांकां दिसता बाबा कमिटी बरयता म्हणून. तुमकां कितलें दुखता, तुमकां कितें एफेक्ट जाला पळय आनी तुमकां कितलो त्रास जाता पळय हें तुमी पत्ते म्हाका आसता गव्हर्मेंटाक सांगचें पडटलें. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. घेवया एक विराम.